33 जाण आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी वयले पयलीं जावपाक जाय रे भाऊ सुंदर मीटिंग अरेंज करता आमकां पंजान करप जाय तो पर्यंत आमी ताका सांगता टाइम मागीर करूं मागीर कितें कन्क्लुजन तूं आतां भाऊ करूं सांग त्या 3 दिसाचो टायम दिला आमकां साहेबांक सांग आमी रिक्वेस्ट करता 3 दिसां भितर आमचे फायनल आणि जेन्ना आमी कार्यकर्ता म्हणून बीजेपी नाचता हें करूं जाय तें हक्कान करता आमी आमी हक्कान करिना सीएमान कितें सांगलां आमकां जो पर्यंत तुमकां 52 आमगे कामां कांय गरज ना सध्या आमकां सरपंच सीएम म्हणटा सगळें की बाबा ह्या कामगारांनी बंद केलं म्हणल्यार असं तरी माहिती पक्की जालां सेजा गोवाचो ई ऑक्शन ओवर ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जाल्लो आसा आनी 1 म्हयन्याचें काम आसा तें आतां वर्करांचो डिमांड कितें आसा ते हाफ सॅलरीचेर आसा 52 वर्कर आसा ते हाफ सॅलरीचेर आसा तेंचो डिमांड आसा की आमकां कामां रेग्युलरायज करा आनी ट्रान्सपोर्टेशन स्मूथ करा म्हणून आतां तेंच्यांनी एक अल्टिमेटम जें आसा तें कंपनी मॅनेजराक दिल्लें आसा की आमकां 3 दिसांनी आमचें सोल्युशन येवपाक जाय नाजाल्यार 1 तारखेक ते ट्रान्सपोर्ट आडयतले म्हण सांगलां कित्याक इतलीं वर्सां जालीं आमी पळयता की 2012च्यान ते आयज 2025 सोंपता 26 स्टार्ट जातले ते तांकां काम ना ते खंय तरी घरा कडेन बेकार आसा सो तेंचो आतां ऑप्शन जेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जाल्या सो तांकां कामाक रेग्युलरायज करचे म्हणून ताचो एक डिमांड आसा त्याच बरोबर शेजारचे त्या सायडीच्यान नॉर्थ गोवा खंय तरी मायनी चलता जाल्यार हांगा ना जाल्यार थंय तरी एडजस्ट करून तेंची रोजी रोटी जी आसा ती चलपाक जाय हो तेंचो डिमांड आसा आनी आमी तांकां फूल सपोर्ट करता की सदांच हे वर्करां वांगडा आसा ट्रक ओनर्स आसा तेंचेर खंयी तेंणी स्ट्रायक केले आनी तेंची कितेंय डिमांड आसली आमी सदां तेंचे मदीं आसून आमी खंय तरी एक कन्क्लुजन काडपाक वेळोवेळ तांकां पावल्ले आसा आनी आयज तेंच्यांनी स्ट्रायक केल्लो आसा हांव सपोर्ट दिवपाक येयल्लो आसा म्हाजे वटेन जो प्रयत्न जातलो तो हांव करतलो.